I'm Anuj Jagger and I wish to thank you so much to Captain Agency for the as well as to your staff for Let me say thank you. मिस्टर कॅप्टन विकास आमचे बरें करूंक म्हणटा सगळ्यांक सगळें आपणान ताणें आमकां हेल्प केलो बायल चड बरी नासली कॅरियर जालें ताका ताणें म्हजी बायल पासत म्हणजे डॉक्टरा लागीं वचोंक लागीं म्हणून म्हजी बायली जायते हेल्प केला आनी म्हाका आपूण बायली खूब पयशांचो हेल्प केलो किंवा गाडयेन देव बरें करूंक म्हणटा आनी दुसरी पार्टी सगळे भाशेन लोकां आपण ताणें हेल्प केलें म्हणटा ताका देव बरें करूं म्हणटा आनी हे भाशेन दुसरे खंय लोकांक ताणें हेल्प करता आनी लोकांक ताका देव उपकार आवडटा सगळ्या ग्रुपान ताका देव बरें करूं म्हणटा हिंगा आमकां मनीस समकाराक ताणें 10-12 लोकांक हेल्प केला आपण आमी ताणें हेल्प केला आनी म्हजी बायलेकूय ताणें हेल्प केला तुका गाडयेन देव बरें करूं म्हणटा सर वेलकम सर Captain Williams. Okay, thank you. कशें आय न्हू सगळीं सारकें पासेस काड म्हूण देव बरो करूं म्हणटा ह्यो सरकाराच्यो ज्यो स्कीम आहाय त्यो अश्योच सरकार स्कीम करता पयशे आमगेले ते स्किमाचे जितले तुम स्कीम आज दिता थोड्या लोकांक सुमार वर्स जालें की एप्लाय केलें जाल्यार आनी तुमकां खबर आहा हांव फॉलोअप करीत आसलो पूण फायनली ह्यो स्कीम मेळ्ळ्यो दिवाळे पयलीं दीत म्हणल्यो मागीर क्रिसमस दीत म्हणल्यो दिवाळ जाली गणेश जालो क्रिसमस जालो आतां इस्टर जातालो पूण फायनली मेळ्ळो पूण हेच हांव मागत ते हेच स्कीम आहाय केलोल्यो पूण त्यो लोकांक पावनाय लोकांक खबर आसना आनी स्कीम एप्लाय केलें म्हणटकीर वर्स 1.5 वर्स लागता आज आम आदमी पार्टी तुम निवडून हाड म्हूण म्हाका हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा कित्याक चोय तुम चोय जातलें आज तुमकां आपयन स्कीम दिले तुमचे स्किमी खबर तुमकां आसना पूण तुमकां आपयन ह्यो स्कीम दिले आज गोंयभर लोकांक अशें करून जावपा जायो नाका आपयन दिवपा जायो न्हू स्कीम सो हें जायना आनी हें जातो जाल्यार म्हाका सांगता असो बदल जो तुमी घडून हाडला माडाल्यान असलो बदल प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी जावपा जाय हाजे थोडी जाणां आहाय तुमी 10-12 जाणां आहाय पूण ह्योच 12 स्किमी चॅक हाडून दिवपाक वर्स 1.5 वर्स लागता आजरान लोकांक ह्यो स्कीम पावपा जायो घराको येन ह्यो स्कीम तुमी फावो त्या लोकांक दिवपाक जायो पळय की ना आनी हेच जावपा जाय हें हांव करूंक सोदताय आनी हें हांव हे लोकांक आनी गोंयच्या लोकांक हेंच सांगूंक सोदता की आमकां एक चान्स दियाय अशें करून स्किम्यो घरांनी येवन तुमकां पयशे तुमगे दिवपाक ना म्हूण तुमकां अशें करून पाट मारता पूण तुमी रावले म्हूण म्हजो विश्वास दवरून सगळ्यांक देव बरो करूं म्हणटा हांव मागता की आमी ह्यो स्कीम झुजून करून सगळ्यांकूय दिया फ्रांसीस कार्दोज कागज तुमच्या नावाचे चेक दिल्लो आहे ज्यो ज्यो स्किमी चेक आहे तुमच्या नावाचे चेक इश्यू केलो आहे